जेजू जावन सकलोच होप म्हज्या बाबणांत आनी ह्या वेळार तुज्या काळजान सोडया तूं ताका उलो मार जाल्यार सांगू जाल्यार जेजू हांव त्या टॅक्स कलेक्टराचे भशेन हांव एक पातकी सोमया आनी हांव तुज्या मुखारेन ह्या वेळार रडटा म्हज्या काळजांत म्हज्या पातक्याची काकूत कर जेजू हांव स्वता वता तूं म्हज्या पासत ह्या संवसारान इल्लाय एक पातक्या पासत हांवें जायतें वायट केलां सोमया तुज्या लॉ दिसाच्या दिसा मोडून हांव गिल्टी जाल्लो आसा तुजे लॉ दिसाच्या दिसा मोडून तुका हांवें बेमान केलेलो आसा सोमया तुका हांवें लॉस केलेले आसा म्हज्या पातकांनी सोमया आनी ह्या म्हज्या पातकांनी सोमया हांव मेला हांव ह्या पातकांनी जियेलां ह्या पातकांनी हांव जियेलां सोमया आनी स्टील तुवें म्हजो मोग केला आनी म्हाका जिवीत दिवपाक त्या खुर्साचेर तूं मेला रगत मेला म्हजी लॉस मेला म्हजो गुन्यांव तूं मेला म्हजी अनरायचियस लायफ तुवें परफेक्ट लायफ त्या खुर्साचेर दिला सोमया म्हजी पेनल्टी तूं मेला म्हजें मरण जे हांवें केलें ती पातकाचें रीण त्या खुर्साचेर तूं मेला तुवें रगत वारयला आनी ह्या रगतान तूं सोमया म्हाका फॉरगिव कर लॉर्ड आय आस्क यू आनी ह्या वेळार म्हज्या बाबणदो आमी एक क्वेश्चन पळयतले कित्याक आमी पळयता सवार जाणांनी तुमकां घोडे सांगलें आसतलें तूं साल्वा जाव जाल्यार सगलो तुजो घोराबो साल्वा जातलो म्हणून आनी तूं घोडे साल्वार जाला जायत आनी तुजो घोराबो साल्वार जावना आनी हेजेर कितें दाखयता फुडें तुका बावड ना देखून तूं साल्वार जावना तुका बावड ना देखून तुजो साल्वार जावना तुजो घोराबो हेजेर कितें कोत्ता हेजेर देवाक लावयो कोत्ता म्हज्या बावंडो हो सभा लोक तर आयच्या सकाळ आमी एक क्वेश्चन पळयतले वॉट डज इट मीन दॅट यू एंड युअर हाऊस होल्ड वील बी सेव्ड तूं साल्वा जाव जाल्यार सगळो घोराबो साल्वा जातलो काय कित्याक सभा जाण कोट कोत्ता साहेबाक म्हणला तुवें तुज्या उतरान अशें सांगता म्हज्या बावंडो तूं साल्वा जाव जाल्यार तुजें कुटुंब साल्वा जातलें म्हणून आनी म्हज्या बावंडो आयच्या सकाळ आमी पळयतले एनीवन ब्रदर कॅन आन्सर एनीवन तूं साल्वा जाव जाल्यार देवान प्रॉमिस केला आख्खा कुटुंब साल्वा जातलें म्हणून ओ कितेंय जायत एनीवन इफ यू नो आनी तो नको जाल्यार म्हज्या बावंडो प्लीज तुमी पळयात आनी म्हज्या बावंडो तुमकां खबर आसा हे सबार जाण यूज करता सो कॉल बिलिवर ही वर्स एक्ट चॅप्टर 16 वर्स 30, 31, 32 ही वर्स कोट करता तूं साल्वा जाव जाल्यार आख्खें तुजें कुटुंब साल्वा जातलें अशें देवान सांगलेलें आसा पूण कितें खबर ना ह्या लोकांक खबर ना म्हज्या बाबा तो वर्स ती कित्याक लागून सांगल्या ती तेजो मिनींग कितें तें आनी आयच्या दिसाक आमी पळयतले हांव सभा जाणांक सांगलेलें आसा म्हज्या बाबा तूं साल्वा जाव जाल्यार आख्खें कुटुंब तुजें साल्वा जातलें म्हूण अशें सांगलेलें आसा आनी कोट कोत्ता म्हज्या बाबा तुमी आयकलां आसतलें आनी सभा जाणांक हॉर्सान बॅप्टिजम पासून दिलेलो आसा उदकाचो आनी तूं साल्वा जाव जाल्यार तूं बॅप्टिजम घेवं जाल्यार आख्खो घोराबो साल्वा जातलो आनी ताका हॉर्सान दिलेलें आसा बॅप्टिजम आनी तेजो शेवट कितें एंड ऑफ द टायम जे बॅप्टिजम जेवन जेयलेले आसले ते लोक जो बॅप्टिजम जेयलेलो आसा ते सोडून गेले म्हज्या बाबा चर्ची बची आयज बायबल पासून ताका खबर ना खूंय पासून दवरला तो हुंच्या कोणशाक पासून आहा तो बायबल पूण हें कित्याक लागून घडलां त्या फुटकिऱ्या प्रिचरांनी कोण येतो ताका पाटलाव करता तो फॉल्स प्रिचरांनी ताका ही फुटकिरी मॅसेज दिलेली आसता रॉंग इंटरप्रिटेशन दिलेलें आसता आनी म्हज्या बाबा लिसन देवताचें काम कितें जावन आसा बायबल आत्ता हाचो पत्तो करपाचो बायबलाचे वसी आत्ता हाचो पत्तो मिनींग सांगपाचो आनी तुमी आयकून आसतलें तूं साल्वा जाव जाल्यार तुजें कुटुंब साल्वा जातलें म्हणून हांवें कोणें म्हणलां आसतलें तुमकां लिसन म्हज्या बाबा आयज आमी तेंच पळयतले म्हज्या बाबा हें होट वो सारकी ती ह्या मनशाक देवचारान नाडला अहें उलोवपाक देवचारान तेच्या कानान घाल्लेलें आसा अशें सांगपाक हें आयच्या दिसाक आमी पळयतले म्हज्या बाबा चित म्हज्या बाबा हांव तुमकां सबार एग्जाम्पल दाखयतलो आनी पयलो एग्जाम्पल आमी पळयतले म्हज्या बाबा लिसन साल्वेशन जावन आसा इंडिविज्युअल नो तुजो पाय साल्वा जाला म्हूण तूंय साल्वा जातलो बेस्ट ऑटोमॅटीक ना चिंत म्हज्या बाबा आय गिव यू एग्जाम्पल जर तर तुका फॅमिली आसा समज या तुका 5 भुरगीं आसा बायल आसा आनी
आनी तूंय आसा आनी तुवें एकूच तिकेट काडल्या प्लेनाची हूं वचपाक तुज्या बायल 5 भुरग्यांकूय जेवन बायलेक घेवन आनी तूंय वचपाक एके टिकेटीचेर तुका सोडटले म्हजे बाबंडो एक टिकेट तुका पुरो आख्या फॅमिली करपाक तुज्या बाराबोन ब्रदर्स हॅलो ब्रदर्स कॅन यू टेल मी ना नो दोर एका मनशान टिकेट काडूंक जाय न्हय एक्झॅक्टली दोर एका मनशान ती टिकेट काडपाक जाय तेच परी म्हजे बाबडो लिसन तुका 5 पर्सेंट भुरगीं आसा आनी तूं एकूच टिकेट काडल्या तुका एकल्याकूच सोडटलो कित्याक बायबल सांगता गव्हर्मेंट लॉ आसा दर एका मनशान टिकेट काडपाची ताका कितली 5 भुरगीं आसा जाल्यार 5 टिकेट काडपाची तेच पळय आमी पळोवया म्हजे बाब आनी एक एग्जांपल तुवें ब्रास घातल्यार सकाळचो तुवें घासला म्हूण सगळ्या भुरग्यांचे दांत घासतले ना न्हय दर एका मनशान दांत घासूंक जाय हेजो मिनींग न्हय तुवें एकल्यान दांत घासले म्हूण तुज्या सगळ्या भुरग्यांचे दांत घासतले ऑटोमॅटीक नो हय तो तूं चिंता जाल्यार तेंचे दांत मोडोन वयतले किडे पडटले घाण येतली आनी कसली पिशापणां म्हज्या बावंडे फॉल्स बिलिव्हरांची तूं साल्वा जाता जाल्यार ऑटोमॅटीक सगळो आख्खो घरांतलो लोक साल्वा जातलो आनी हेच वर्सा डिसेप्शन म्हज्या बाबंडू हे दोंगे फटकिरे बिलिव्हर आयज चर्चीनी आसा आनी ताका लागून म्हज्या बाबंडू हांव मागतां दर एका बिलिव्हराक मानून जायनाका तो आपूण बिलिव्हर म्हणटा म्हूण ताका तपास ताची शिकोवण तपास तो कितें शिकयता पळय तें लिसन अनदर एग्जांपल हांव तुमकां दिता लिसन चिंत म्हज्या बाबंडू तुका भाशेन एक डायबिटीज आसा वो कॅन्सर आसा आनी दोतोरान तुका मेडिसीन दिल्या पूण तूं मेडिसीन तूं जेयना तुजी बायल घेता ओ बायलेची तकली सारकी ना ओ बायलेची तकली उसवता पूण बायल मेडिसीन जेयना कोण घेता घोव घेता जाल्यार कोणाची तकली बरी जातली घेता तेजी न्हय घेता तेजी नो तुज्या बायलेची ज्या मनशाक दुयेंस जालेलें आसा त्याच मनशान दुयेंसाच्या प्रमाणे टॅबलेट घेवपाक जाय अशें न्हय म्हजे बाबंडो म्हजी तकली उसवता आनी म्हज्या पांयन टॅबलेट घेयल्या म्हाकाय पडटलें बऱ्याक न्हू ताका लागून टॅबलेट दिलेली आसा ज्या मनशाक दुयेंस आसा ताणें तें घेवपाचें लिसन एनदर वन जायत गोडे भाशेन तुका 5-4 भुरगीं आसा आनी पाय जेयता रातान दीस आनी ती भुरगीं थिंगा जेयना कितें जातलें भुरगीं कितें जातलीं एनीवन ब्रदर वीक जातली मरण वयतली दर एका मनशान जेवपाक जाय दर एका मनशाक भूक लागली जाल्यार जेवपाक जाय पान जेयल्यार तुज्या पोटान पडपाक ना म्हजे बाबंडू तुवें एकूच कालसांव केलें आसा आनी तुका 5 चेडे आसा हेजो मिनींग ना म्हजे बाबंडू तुवें एकल्यानूच कालसांव घाल्ला म्हूण तेंच्याय दोंग्यांक कालसांव वयतलें तें नो दर एका मनशाक कालसांव एक जाय म्हजे बाबंडू लिसन आमी चिंतया जर तर तुका आनीक 4 भुरगीं आसा आनी तूं एकलोच नाता रात आनी दीस आनी ती नाना कितें जातलें तेची घाण येतली दर एका मनशान न्हावपाक जाय भुरगीं जावं धाकटी जावं व्हडलो जावं जाणटो जावं कित्याक हे संवसारांतलो मेळ दर एका मनशाक मेळो कोत्ता अशें न्हय म्हजे बाबा तो पायस नाल्यार पुरो ऑटोमॅटीक तुजी 4 भुरगीं नातलीं बेश्टीच तांच्या तकलेर उदक पडटलें दर एका मनशान उदक घालूंक जाय आपणाक क्लीन जातलो जाल्यार लिसन म्हज्या बाळ बंधू तेच परी पेद्रून सांगलेलें आसा सबार हे असल्यो वस्ती जाता बायबलाचेर हाऊस होल्ड साल्वेशन म्हणून तुवें हालीं बॅप्टायज जाल्यार पुरो तुवें हालीं कन्फेस केल्या पुरो तुवें हालीं बिलीव धरल्या पुरो ऑटोमॅटीक सगळो लोक घरांतलो साल्वा जातलो आनी कितें जावन आसा फुटकिरी शिकवण जावन आसा म्हाज्या बाबा उगडार दवर जो कोण अशें शिकयता आनी कोण त्या प्रिचराक फॉलो करता तितलोय फटवलेलो लोक आसा बायबलाचेर पेद्रून सांगलेलें आसा कितें म्हणलेलें आसा लिसन कितें म्हणलेलें आसा And the Peter said unto them, repent and be baptized. कोण? Every one of you. दर एका मनशानी रिपेंट जावपाक जाय म्हणलेलें आसा. नो तुज्या पांय रिपेंट जाल्यार ते रिपेंटन तुका चलोना म्हजे बाब म्हणटो. जशें म्हाका भूक लागल्या तेन्ना हांवेंच खावपाक जाय. जेन्ना म्हाका मेव आसा हांवेंच न्हावपाक जाय. तेच परी बायबल सांगता दर एका मनशान रिपेंट म्हणटा पळय जावपाक जाय.
इट्स नॉट ओन्ली दॅट वन. जेजू कितें सांगता तें पळोवया. कितें म्हणटा? जेजू म्हणटा निमाणा दिसाक उबो रावलो त्या फेस्ता दिसाक आनी जेजून म्हणलें अशें म्हणलें व्हडल्यान कितें म्हणलां सेइंग इफ एनी मॅन कोण दर एक मनीस तांदेलो जाल्यार तान ताका लागली जाल्यार वो तो तांदेलो आसा जाल्यार ताणें म्हजे फुडें येवचें आनी पिवचें. तेणें सांगूंक ना म्हजे बाबडो हालीं पांय येवचें आनी ऑटोमॅटीक उदक सगळ्यांक मेवतलें घरा कोणें पांयच्या पोटांतलें ना. दर एका मनशाक तान लागली जाल्यार इफ एनी मॅन सिंगुलर एका मनशाक उदक जाय म्हजे बाबडो एका मनशाक हें सल्वेशन जाय म्हजे बाबडो. लिसन जेजू कितें म्हणटा? जेजू म्हणटा आय एम द डोर. हांव जावन आसा दार. कसलें? घराक आसा तसलें न्हय. स्वर्गार वचपाचें दार, बापाक मेवपाचें दार. एंड मी इफ एनी मॅन कोण दर एक मनीस नो पाय फॅमिली नो तुजो पाय भितर गेला जायत पूण जर तर तूं जेजूक पर्सनल मेवना जायत जर तर तुवें पर्सनल मेळोन जेजूक ओळखोना जायत तुजो सरवंडार म्हणून म्हाका रिपेंट जाय म्हाका सरवण जायी दर एका मनशान. आयज घोडे आमी चर्चीन आमी वयता जाय साबार भाव भयणां येता जायत भुरगीं येता जाय सगळी फॅमिली जायत हें चर्चीन घडटा जायत. ओ तुजे भाव ओ भयणांक ओ भुरग्यांक घेवन तूं चर्चीन वयता जायत हें संवसारान घडटा म्हजे भाव बंधू. पूण सरकार वयता जाल्यार हे भाशेन न्हय. दर एका मनशान पर्सनल चलपाक जाय दर एका मनशान पर्सनल जेचेर विस्वास दवरपाक जाय. आनी जेजू म्हणटा इफ एनी मॅन एंटर ही नॉट दे म्हणला ना ही दॅट पर्सन जो कोण म्हज्या फुड्यान येता पळय तो घरा कोणें ओन्ली दॅट पर्सन वील बी सेव्ड. ही शाल बी सेव्ड. कितें? सिंगुलर नॉट अ प्लुरल. He shall be saved and go in and go out and find pasture. पळयला म्हजे भाव बंधू आनी तेच परी आमी पळयतले म्हजे भाव बंधू. लिसन जेजून कितें म्हणलां तें आय एम द लिव्हिंग ब्रेड. हांव जावन आसा जिवो उंडो नो पिठाचो उंडो नो हे पाद्री तुका दिसाच्या दिसा दिता पळय तसलो नो हे मेलेले उंडे. जेजू असल्या उंड्याची खबर कोन्ना म्हजे भाव बंधू. जेजू कितें म्हणटा आय एम द लिव्हिंग ब्रेड म्हणजे हांव जावन आसा हांव पर्सन जावन आसा जिवो उंडो which come down from heaven. आनी उपरांत कितें म्हणटा जेजू इफ एनी मॅन म्हणजे एकलो दर एका मनशांनी ताका खावपाक जाय म्हणलेलो आसा. म्हणजे दर एका मनशांनी ताचेर विस्वास दवरपाक जाय दर एका मनशांनी ताका भितर ओडपाक जाय ताच्या सोलान व्हरपाक जाय. He shall be saved. Each and every person have to take this bread. तुज्या पांय हाडल्यार तुज्या चेडवाक चलपाक ना. ताका भूक लागली तेन्ना ताणें पर्सनल जेवपाक जाय उंडो. पळयलो म्हजे भाव बंधू हेजो मिनींग न्हू हांवें कालसांव घाल्ल्यार तुका चेडो आहात ताका ऑटोमॅटीक कालसांव जातलें बेश्टेंच नाहलेलेंच गवट्याक पांयांक. ओ तुवें आणूंक घाल्ल्यार तुज्या आख्या फॅमिलीक आणू जातलें बेश्टेंच मॅजीक जातलें ना. दर एका मनशांनी आणूंक घालपाक जाय. तेच परी म्हजे भाव म्हणटा लिसन जेजू म्हणटा जो कोण पर्सनल म्हाका खाता ही शॅल लिव्ह फॉर एवर अँड द ब्रेड वीच आय गिव्ह माय फ्लॅश म्हजी कूड हांव दितलो त्या खुर्साचेर वीच आय गिव्ह फॉर द वर्ल्ड आख्या संवसाराक जिवीत मेळपाक. पळयला म्हजे भाव बंधू चिंत म्हजे भाव बंधू जो तूं हॉस्पिटलांत कश्ट वता ब्रेथींग करपाक आनी तुका ऑक्सिजन जाय आनी दोतोर काडटा आनी तुज्या पांयक ऑक्सिजन लायता. कोणाक मेवतलें ऑक्सिजन? तुका वो तुज्या पांयक पूण ऑक्सिजन कोणाक जाय? तुका जाय. तूं बरो ना तूं हार्टीचेर बरो ना तूं हॉस्पिटलान बरो ना आनी तें कोण ऑक्सिजन तुज्या पांयक लायता तोवूय पिसो जावन आसा. ऑक्सिजन तुज्या पांयक नाका ऑक्सिजन कोणाक जाय? तुका जाय. कित्याक तूं मरपाचो आसा बॅडीचेर. आनी तेका लागून जेजू म्हणटा हिंगा वेल आय से अनटू यू इफ एनी मॅन दर एक मनीस म्हज्या भाव मिस्टेक केन्ना कोण नाका तुमी. तूं साल्वा जाला म्हूण घोव साल्वा जावपाक शकना आनी बायल साल्वा जाल्या म्हूण घोव साल्वा जावपाक शकना ओ बायल जावपाक शकना. दर एका मनशांनी जेच्या फुड्यान येवपाक जाय म्हज्या भाव म्हणटा घोवान आनी बायल इंडिविज्युअल.
लिसन जेजू कितें म्हणटा तें, इफ एनी मॅन कोणूय एक पर्सन मनीस कीप माय सेइंग, हांव कितें सांगता तें सत मान जाल्यार ओबे कर जाल्यार जेजून प्रॉमिस केलेलें आसा, ही शाल सी नेवर डेथ, ही शाल नेवर सी डेथ. केन्नाच उज्याचें मरण तो मोच्चें ना, केन्नाच तो हेलान वयचें ना. जेचें तूं उतर सांगत जाल्यार लिसन म्हजे बाबंडू, कितें तें डिविजन बायबलाचें सांगता म्हजे बाबंडू. खंयचोय मनीस एक पाट जेजूक मानून जेयला म्हणटोच बायबल गॅरंटी दिना. वय समटायम आख्खी फॅमिली साल्वा जावपाक शकता, समटायम ना म्हजे बाबंडू. आमी हे पळयता संवसारान साबार बिलिवर आसा, थोड्यांचे बायलो साल्वा जाल्या, थोड्यांचे घोव साल्वा जावना, कोणाचे घोव साल्वा जाल्या बायलो साल्वा जावना, थोडे बायलो सोडून गेले म्हजे बाबंडू तो बिलिवर जाला म्हणून. आणि साबार जाण म्हज्या घराब्यांनी थोडी घोव आनी बायल साल्वा जालेली आसा, तेंची भुरगीं साल्वा जावना. साबार हें कॉमन जावन आसा, हुंय तूं वच आनी कोणा कोणा विचार. थोड्यांचे घराबे साल्वा जाल्या, तांची सगळी फॅमिली साल्वा जालेली आसा, भुरगीं आनी बायल आख्खो घराबो, आनी थोड्यांच्या बावड्यांची जावना. आनी हे भाशेन जेजून सांगलेलें आसा. बायबल सांगना म्हजे बाब सगळीं ऑटोमॅटीक साल्वा जातली म्हण ना. कितें आसा थिंगा कंडिशन आसा आनी थिंगा प्रॉमिस आसा. हें आयज आमी पळयतले कसो लोक साल्वा जावपाक शकता तो घराब्यान. लिसन बायबल आमकां सांगता म्हजे भाव म्हणटो, जेजूक मानून घेता त्या वेळार घरान कितें जातलें, डिविजन कॉमेस जातलें म्हणलेलें आसा. लिसन आमी पळयता आदल्या टेस्टमेंटान एक स्टोरी आसा. तुम्ही पळयता म्हजे भाव म्हणटो देवाचें उतर सांगता, साम्युएल म्हणटा पळय तो प्रॉफेट व्हड तो, आनी बायबल सांगता तो इतलो पावरफूल प्रॉफेट म्हणटा पळय तो नॅशनल प्रॉफेट म्हणलेलो आसा तेका. तुमकां खबर आसा, पूण ताचे भुरगे म्हजे भाव म्हणटो साल्वार जावन आहले. पळयलां लिसन कितें म्हणलेलें आसा तें. 1 Samuel chapter 8 verse 1 to 3. आनी साम्युएल जावन आसा व्हड तो प्रॉफेट, पावरफूल प्रॉफेट जावन आसा. And it came to pass when Samuel was old, Samuel prophet old zalo tenna, that he made his son judge over Israel. Teje putak tane judge kele. Now the name of the first is Joel and the second is Abiah. They were judge in Beersheba. Te munta judge asle. Listen, teje burge koण te? Samuel prophet mun teje burge देवाचे भाशेन जियेताले माझे बाबंडो. Listen. And his son walked not his way. पळयला म्हजे बाबंडो, साम्युएल जावन आसा प्रॉफेट बिलिवर, पूण ताचे भुरगे कितें ताचे भाशेन बिलिवर नासले, ताचे भाशेन ते चल नासले, बट टर्न एसायड फॉर लुकरी, पयशांचे आशेचे ब्रायब घेता तहले, जजमेंट आत्ता हाचो पत्तो करता तसले, मर्डरांक सुटका दिता तहले. सपोज एक मर्डर केलो तेंच्या फुड्यान येवं जाल्यार ते कितें करताले, पयशे दिव जाल्यार हेणें मर्डर करूंकच ना म्हूण आत्ते हाते पत्ते शिकयताले तसले मनीस म्हजे बांधव. पळयलां ह्या प्रॉफेटाचे भुरगे रियल प्रॉफेट जावन आसा म्हजे बांधव, नो फटकिरो. हे भुरगे ताचे भुरगे देवाचे जिवी जिये नासले, पयशांचे आशेचे आहले, ब्रायब दिताले, आत्ते हाते पत्ते करताले. आनी हेजेर आमकां दाखयता म्हजे बांधव एकलो साल्वा जाला म्हूण हेजी गॅरंटी न्हय तुजें आख्खें कुटुंब साल्वा जातलें. अनलेस ताणी कितें केलें बगोर, अनलेस ताणें गॉस्पल म्हणटा तो आयकल्या बगोर पर्सनल रिपेंटन गेयल्या बगोर आनी जेजू क्रिस्ताचेर भावात धरून ताका उलो मारल्या बगोर. लिसन म्हजे बाबंडू, बायबलाचेर कितें म्हणलेलें आसा तें जेजून खूब सांगलेलें आसा. लिसन जेजू कितें म्हणटा, मॅन फोर्स शाल बी दे हिज ओन हाऊसहोल्ड. मनशाचो दुस्मान हुंय आसा, बायलेन ना, हुंय आसा ताच्याच घोराब्यान. जेजून खूब सांगलेलें आसा. चिंत म्हजे बाबा आबेल आनी केन कोणें ताका जितो मारलो, आपल्याच ओन बान ताका जितो मारलो. मनशाचो दुस्मान ताच्याच घोराब्यान आसा म्हणलेलो आसा. आनी ताका लागून म्हजे बाबा आयज दर एका बिलिवराक पेशंट जाय म्हजे बाबा तेजे फॅमिलीक जिखतलो जाल्यार. पेशंट, हंबलनेस, ब्रोकनेस आनी प्रे. कित्याक मनशाचो दुस्मान ताच्याच घरान आहा म्हणलेलो आसा. जेजूचो दुस्मान हुंय आसलो, जेजूच्या मिनिस्ट्रीन कोण तो
जुडास कार्यो म्हज्याच बरा जेयतालो हातालो जेजू म्हणटा ताणें म्हजेर होंट कोल्ली आनी तेच परी म्हज्या बाबा लिसन जेजून खूब सांगलेलें आसा वेल्ली आय से अनटू दी नो प्रॉफिट इज एक्सेप्टेड इन हिज ओन कंट्री हुंच्याच बाकणाराक आपल्या गांवान मानना घराब्यान मानना पूण दुसरो लोक ताका एक्सेप्ट करपाक रेडी आसा पळयला म्हज्या बाबा तूं देवाचें उतर उरलो जाल्यार तुज्या घरान तुज्या घराब्यान फकाणां जातलीं लोक तुजें मानून घेवपाक ना तुजी ओन फॅमिली तुजे ओन भाव भयणां तुजेर कोण जातलीं कित्याक जेजू सांगता होरो जेजू हिंगा सांगता म्हज्या बाबा होरो दुस्मान भायल्यान ना होरो दुस्मान तुज्याच घराबचो लोक तुज्याच घराबचो लोक जेजू म्हणटा आपल्याच्याच घराब्यान आपणाच्या गांवान ताका मान ना होऱ्या मनशाक होरो बिलिवराक होरो प्रोफेटाक लिसन जेजून कितें म्हणलेलें आसा जेजू कितें म्हणटा सपोज ही दॅट आय कम टू गिव पीस ऑन अर्थ ह्या संवसारान हांव पीस करून गेलोलो आसा सगळ्या धर्माक हांव एकठांय करून गेलोलो आसा हिंदू कॅथलीक जेहोवा विटनस मुस्लीम सगळे एकठांय करून गेलोलो आसा ना हांव अशें करून घेवना आय टेल यू नो बट रेदर कितें डिविजन फूट घालपाक दोशी करपाक कसलें डिविजन तें जेजूक कोण मानून घेता ताचे भितर डिविजन कमी जातलें घराब्यान म्हज्या बाबंडू आयज तुमी पळयलां आसतना तूं रोमन कॅथलीक आहा आनी तूं तितूलो भायर सरलो म्हणटच घरान तुजें कितें जालें डिविजन जालेलें आसा गांवचो लोक तुका उलोवपाक ना शेजारी तुका उलोवपाक ना तुका पळोवन ते धांवतले तुका घरान पासून आपोवपाक ना तुजी खबर पासून घेवपाक ना ते चिंता बिलीवर म्हणजे हें सगळें देंवचाराचें म्हणून बिलीवर म्हणजे सायबिणीक मानिना म्हणून अशें तें चिंता म्हज्या बाबंडू अशें तेज्या मोतीन घाल्लेलें आसा पूण बायबल सांगता हिंगा फ्रॉम हॅन्सफोर्थ there shall be 5 in one house divided 5 जाणांचो दुस्पट जातलो म्हणटा जेजू म्हाका लागून पयले ते बरे असले पयले ते हाताले जेयताले बाराबून पयले ते एकामेकाक भाव म्हणून मारताले पूण सपोज एका मनशाक गॉस्पल कळलो घराब्यान आनी ताणें जिवीत बदललें आनी तो दुसऱ्यांक सांगता बा तूं हें करता तें सारकें न्हय मुर्तीची पुजा करता तें सारकें न्हय पाद्रीचें तूं आयकता तें सारकें न्हय तें कुड्ड जावन आसा मेरकोण तूं तेर्स करता तें सारकें न्हय अशें तूं सांगत लागलो जाल्यार कितें जातलें घराब्यान अशें तुवें तें सांगलें ताका घराब्यान ती झगडी घराब्यान तुका उलयना हो प्रोटेक्शन जालो बिलिवर जालो आनी जेजू म्हणटा एक्झॅक्टली घराब्यान फूट पडटली 5 मदें 3 जाण ताचेर कोण जातले आनी दोग ताचेर कोण फादर शाल बी डिवायडेड अगेन्स्ट सन पळयला म्हजे बावंडो हिंगा जेजू सांगता सगळे मानून घेवपाक ना आपणाक सगळे साल्वार जावपाक शकना अनलेस ते रिपेंट जाले बगर अनलेस तेणी एग्री जाले बगर बापूय आनी पूत झगडपाक लागतले माय आनी सासूमाय डू सासूमाय or do daughter and mother will fight against each other घराब्यान झगडी जातली म्हणलेलें आसा जेजून खूब सांगलेलें आसा म्हाका लागून डिवायड जातलें हावज कितले तुवें पळयलां म्हज्या बाबंदो कितल्या बिलिवरांच्या जिवितान आयज ताची माय साल्वार जावना भाव साल्वार जावना भुरगीं साल्वार जावना थोडी आनी ताका लागून आमी रडटा म्हज्या बाबंडो रात आनी दीस आमच्या फॅमिली पासत पूण हे फटकेरे शिकयता तूं साल्वार जाव जाल्यार सगळीं साल्वार जातलीं पूण जेजू सांगता तूं साल्वार जाव जाल्यार घरब्यान दुस्पट जातली आनी बाय ग्रेस म्हज्या बाबंडो कोण साल्वार जाता जाल्यार घरब्यान ती जावन आसा देवाची ग्रेस वय म्हज्या बाबंदो थोडी जाण घराब्यान साल्वार सगळीं जालेलीं आसा पूण थोडे घराब्यांनी जावना हे भाशेन घडोवना हे भाशेन कित्याक तो सिनफूल नेचर जावन आसा जेजूक मानिना जावपाक जेजू म्हणटा दुस्पट जावन वयतली म्हाका लागून घराब्यान बायल घरा कोणें झगडोंक लागतली कित्याक तूं गेलो गांवचे लोक कितें म्हणटाले तूं बिलिवर जाला म्हूण आमचें घर भायर घालतलें आमकां शिमितरीन घेवपाक ना ही कसली जावन आसा देवचाची मोत जावन आसा म्हज्या बाबंडो कित्याक त्या मनशाक सत कळलेलें आसा आनी तो सांगता बाबा तूं हें करता तें सारकें न्हय हें तूं करता तें मिसा बिसा सारकें न्हय हें आमकां हूंय व्हरोंक शकना हांवें सांगत जाल्यार कितें जातलें ताका राग येतलो वो कोणाक मेवलो जावं कोण एका कोणें शिकयलो जावं कोण गांवचो लोक म्हाका कितें म्हणटले तुका लागून लॉस दिसा म्हागान असलें कमी जातलें म्हज्या बाळ म्हणटा जेजून सांगलेलें आसा लिसन जेजून कितें सांगलेलें आसा तें बायबल आमकां सांगता म्हज्या बाळ बिलिवर जेन्ना जेजूक मानून गेयला जेयले तेन्ना ताचे बायलो थोडे साल्वार जावना
ओ गो ताची सालवार जावना पडला म्हजे बाम देयाच्या उतर क्लियर आसा ते जेजूक मानून जेलेले तेन्ना थोड्यांचे बायले सालवा जावना ओ गो सालवा जावना आनी त्या पोलाकोण विचारता आमी कितें करचें आतां हांव म्हज्या बायलेक सांगता ती परत फातिमाक वयता परत माड्रास वयता ते उजवाती पेटोवपाक नाल दिवपाक केंस कातोरपाक हे भशेन घडलेलें आसा म्हजे आनी पोलाकोण ते क्वेश्चन जाता हांवें कितें करचें पॉल हांव पळय जेजूक मानून गेला पूण बायल म्हजी खंयच आयकना रात आनी दीस जास्तीचो होदो घातलो घराब्यान म्हज्या हांव कितें करूं पॉल आनी पॉल तांकां एडवायस दिता म्हज्या बाबून लिसन बट द रेस्ट स्पीक आय नॉट द लॉर्ड लिसन कितें म्हणटा इफ एनी ब्रादर दॅट्स मीन ही इज अ क्रिश्चियन ब्रादर म्हणलेलो आसा ताका इफ एनी ब्रादर हॅड अ वायफ दॅट बिलीव नॉट खंयच्याय भावाक बिलिवराक तर भावाक ऑन बार ती बायल आसा जी बिलीव करना जेजूचेर आतां तांकां कितें जालेलें तो गोडे गो ताका विटनस दिता जाय सांगता जाय पळय जिवीत बदल हे मुर्ती कोता तें सारकें न्हय तूं हे रिलीजन आसा तें सारकें न्हय ती बायल आयकना येयलो म्हणटा हो देवचा रात आनी दीस देवाचेर सांगता सगळ्या दीस हे भाशेन उलयता म्हज्या बाबा बायलो थोडी जाण येयलो सगळ्या दीस जेजू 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 म्हणटा म्हज्या कानाक म्हणे आनी हो बावडो गो तेजो आतां कितें जालें आसा सफर जालो आसा आनी तो विचारता पॉल हांवें कितें करचें बायल आयकना म्हजी पळयला म्हज्या बाबा हिंगा बायल तेजी आयकना ऑन बार ती उरलेली आहा अजून पासून आनी पॉल ताका सांगता जोर तर बा तुका एक बायल आसा ऑन बार ती and she pleased to dwell with you पूण ती रावता पूण तिची आयकना जाल्यार let him not put away सोडून दिनाका म्हणटा ओ द वुमन which have a husband believe not पळयला पूण आतां हिंगा कितें जालें आसा पयले एका गो बावर्ती जालो आसा पूण बायल जावन अजून पासून वर्स 13 सांगता बायल बावर्ती जालेली आसा पूण गो बावर्ती जावना आनी जोरी तो रावता ताका सोडनाका आनी ती चिंताली म्हजे बाबा गो तर बावर्ती जालो भाव बावर्ती जाले कशी आमी देवाक प्लीज करतली कसो देव आमकां ब्लेस करतलो आनी पॉल तांकां सांगता तुमी सोडनाका काजारी जिवी जावन आसा एकूच जावन आसा मोरोसोर तो गो बावर्ती जाल्या पासून बायल ऑन बावर्ती पासून जालेला ताका सोडनाका म्हणलेलें आसा कित्याक जेजून सांगलेलें आसा जें कितें देवान घडलेलें आसा काजार केन्ना सेपरेट जावपाक शकना म्हणलेलें आसा लिसन उपरांत पॉल ताका सांगता For the unbelieving husband, पळयला म्हजे बाबा त्या गोवाक आजून पासून ऑन बारतील गोवा आसा ओ बायलेक ऑन बारती गोवा आसा अनबिलिव्हिंग हजबंड इज सेंटिफाईड बाय द वायफ जेन्ना बायल देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेतली बायल रेस्पेक्ट दितलो आपल्या गोवाक बायल जाता तें करतलें ताका विन करपाक तो बायलेचो बिहेवियर पळोवनूच म्हज्या बाबा देव ताका चेंज करतलो आनी जर ती बायल ती हंबल जाता देवा कडेन मागता देवा तुवें म्हाका सालवार केलो म्हज्या घोवाकूय सालवार कर देवा हांव म्हजी काकूत कर हे बायलेचें मागणें आयकून आनी बायलेचो बिहेवियर पळोवन तो ऑन बार ती गो साल्वेशनाक येतलो म्हणटा पळयला म्हजी बाबा एंड द अनबिलिव्हिंग वायफ आनी बावार्थी नो ती बायल सेंटिफाय जातली हजबंडाक लागून तो मागता देखून or your husband will be or children will be unclean but they are holy listen but if unbeliever depart जर तो ती बायल सांगता बाबा तूं सोड ही वाट सारकें हो हरो देव न्हय ही मुर्ती देव न्हय हरो देव जीव आनी ती बायल आयकना सांगता आयकना म्हाका नाका तुज्या बरोबर जेवपाक परत तूं म्हाका जेजूची खबर सांगता जेजू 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 म्हूण सांगता आनी ती बायल बेजार जाली आनी म्हणटा हांव वयता म्हाका नाका म्हज्या घरा नाका तुजो जेजू म्हाका ती तर हॉर्सान व्हरोंक वयता जाल्यार वसो दी म्हणटा पॉल पळयला म्हज्या बाबा बट इफ द अनबिलिव्हिंग डिपार्ट लेट हिम डिपार्ट ए ब्रदर or sister is not under the bondage in such case but God had called us in peace जर तो ती बायल नाका एक्सेप्ट करना जेजूक आनी ती म्हणटा म्हाका नाका रावपाक तुज्या बरोबर तूं जेजूची सांगता खबर तूं म्हाज्या बरोबर केरला येना माड्रास येना आतीपेट येना लांबपेट येना तेर्स करना तुका लागून गांवच्या लोकांक म्हाका तोंड दाखोवपाक नाका आनी पॉल म्हणटा जर तर ती कोणें झगडटा आनी वसोंक करता लेट हर डिपार्ट म्हणटा पूण तूं ताका सोडिनाका पळयला म्हज्या बाबा न्हू हिंगा कितें जालें आसा थोड्यांचे बायलो सालवार जाल्या घोव सालवार जावना आनी हो लोक आयज शिकयता तूं सालवार जाव जाल्यार सगळे सालवार जातली ही देवचाची शिकवण घेवन भोंवता म्हज्या बाबा सो कॉल्ड बिलिवर्स
लिसन आनी ते उजार हुंची वस कोता ही वस उजार कोता आमी काबार करचे पयलीं पळयतली आनी ह्या जाग्यार म्हज्या बाबडो पॉल कंडिशन आनी प्रॉमिस उजार कोत्ता पयलें कंडिशन कितें तूं साल्वा जातलो जाल्यार तुजो आख्खो गोलावो साल्वा जातलो तूं साल्वा जाव जाल्यार आख्खो गोराबो साल्वा जातलो कसो पयलो पॉल दाखयता कंडिशन हेजो मिनींग न्हू म्हज्या बाबडो तूं कितें तूं जेयता देखून तुज्या बायलेचें पोट बसतलें ऑटोमॅटीक ओ भुरग्यांचें न्हू दर एका मनशान जेवपाक जाय तेच परी पॉल थिंगा कंडिशन तो पयलें दाखयता लिसन कितें तें आमी पळयता हांव पयलें सद्याक तूं साल्वा जाव जाल्यार आख्खो कुटुंब तुजें साल्वा जातलें ही कसली टिचींग जावन आसा रोमन कॅथलिकाची टिचींग जावन आसा म्हज्या बाबडो ताका लागून तुमकां खबर आसा तुमी गोडे बॅप्टिजम जेयला जाय धाकटे आसतना पूण तुमकां खबर आसली म्हज्या बाबडो तें बॅप्टिजम जेयला म्हूण तुमकां खबर आसली जेजू क्रिस्त जिवे देवाचो पूत म्हज्या पासो त्या हुर्साचेर मेला म्हूण अशें तुमी म्हणलेलें धाकटें आसतना 8 दिसांचो आसतना नो तुमकां खबर नासली तुमकां व्हरोन दिल्या कोणें दिल्या पायन आनी मायन कित्याक दिल्या कित्याक पाय आनी माय कुड्डो बोटो देखून आनी पाद्री कुड्डे देखून हे भाशेन ताका हटयलें लिसन म्हज्या बाबडो धाकट्या भुरग्याक तेन्ना वता तेन्ना 8 दीस जाले म्हणटच हो म्हयनो जाले म्हणटच पाद्री इंचात्ता पेरंटा कोणें आनी ग्रँड पेरंटा कोणें इंचात्ता कितें इंचात्ता अशें इंचात्ता डू यू रिजेक्ट सैतान एंड ऑल हिज वर्क तुम्ही सैतानाक रिजेक्ट करता ओय कोण म्हणटा तेदूस कोण म्हणटा म्हज्या बाबडो धाकटो भुरगो पाय माय कोण म्हणटा तेदूस ओय पेरंट्स तूं बावडो हूंय खबर ना तूं मूत लाय तो सुसू कोत्ता पळय तो ओ चेड्डेन आगला तो तुका कांय खबर ना म्हज्या बाबडो तुका हूंय हाडला तो खबर ना हें उतर म्हणटा डू यू रिजेक्ट सैतान कोणा कोण इंचात्ता तो आतां बॅप्टिजम कोणाचो बॅप्टिजम धाकट्या भुरग्याचो इंचात्ता कोणें पाय कोणें आनी माय कोणें म्हाका न्हांवपाक जाय पूण पाद्री कोणाक न्हावयता धाकट्या भुरग्याक न्हावयता पूण इंचात्ता कोणा तो आतां पाय कोणें आनी माय कोणें पेरणाक कोणें हिंगा कितें दाखयता हिंगा एकल्याक भूक लागल्या जेयता बोलतोच हिंगा एकलो मेडो आसा पूण उदक उडयलां आनी कोणाचेर हिंगा एकल्या कोणें क्वेश्चन विचारता पूण आन्सर दिता बोलतोच आनी कितें म्हणटा सैतानाक तूं हार्ट करता आनी तेजे एम्प्टी प्रॉमिस आनी आस्किंग देम टू क्रीड ओके आय बिलीव हांव स्वत मानता जिवे देव हांव स्वत मानता देव एकलोच म्हूण आनी उपरांत जाता पाद्री तूं जेजू क्रिस्त देवाचो पूण म्हूण स्वत मानता तो भुरगो बावडो कांय खबर ना त्या भुरग्याक कोणें कितें विचारना पळय तें त्या भुरग्या बावडो खबर ना कोंकणी उलयता इंग्लीश उलयता पळय कांयच खबर ना भुरगो बावडो निल्लो आहा सुसेगाद आनी तेजो पाय आनी माय म्हणटा ओय हांव जिवे देवाचो पूत म्हूण स्वत मानता कोणें म्हणला पायन आनी मायन भुरग्यान म्हणला ना भुरग्यान डिसिजन करूं ना भुरग्याक कोणें गॉस्पल सांगूं ना भुरगो रिपेंटन घेवं ना तेणें कन्फेस करूं ना हांव गिल्टी म्हणून हांव पातकी म्हणून आनी म्हज्या पासो जेजू हुर्साचेर मेला म्हणून धाकट्या भुरग्यान म्हणूं ना म्हज्या बावडो हीच खोटी जावन आसा माय बावडो देंवचारून आयज आत्ती आसा ती पुत्ती केल्या लिसन आनी हेंच उतर घेवन खंयचें हें आनी पॉल आनी सिलास म्हज्या बावडो बोडकन आसले तेन्ना थिंगा अर्थक्वेक जाता आनी कितें जाता अर्थक्वेक जावन म्हज्या बावडो सगळी बोणकोण आलता लिसन म्हज्या बावडो थिंगा कितें घडटा पळय तें आनी जेलर म्हणटा पळय तो बोणकोणीचो ऑफिसर कितें अशें जाता म्हज्या बावडो आनी जेन्ना पॉल रातचे प्रेज आनी मागणें कोतार सिलास बोणकोण आलता आनी देन तो पळयता बोणकोण हाडून सगळें देरा उकटी जालें म्हणून सगळो लोक जेलो म्हणून आनी पॉल म्हणटा तिका लाड तूं मारी नाका तुका पळय आमी हिंगा सगळीं आसा आनी तो लाड घेवन येता आनी कितें जालें एंड ही केम एंड स्प्रँग इन एंड केम ट्रेम्बलिंग दॅट्स मीन ही रिपेंटेड तो रिपेंट जालो म्हज्या बाबा ताका कळ्ळें देवाची भिरांत येयली भितर and fell down before Paul and Silas and brought them out and so he asked question what must I do to be saved कोण विचारला ताणें पर्सनल विचारलें कितें
हांवें कितें करूंक जाय साल्वा जाता जाल्यार पर्सनल ही आस्क द क्वेश्चन. ताका कळलें म्हजे बाबा तो म्हाका साल्वा जावपाक जाय म्हूण. ताका कळलें मरण कोण इटर्निटी आसा म्हूण. ताका कळलें म्हाका सर्वंट जाय आनी म्हाका सर्वंटर जाय म्हूण. आनी ताका कळलें हांवें कोण तो सर्वंटर. पॉल म्हाका सांग खबर कोण तो सर्वंटर. हांवें कितें करपाक जाय. सर म्हजे बाबा म्हणून पॉल ताका सांगता. And they said, believe on the Lord Jesus Christ. कितें? नमान मेरे कोर? ना. तेस कोर? ना. सांता कोणे माग? ना. परगोतल्या आपल्या कोणे माग? ना. मेरी कोणे माग? ना. Believe on the Lord Jesus Christ. Faith in Jesus Christ. भावात दवर जेचेर विश्वास दवर. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shall be saved. And तूं साल्वा जातलो. Salvation कोहे? Believing in Jesus Christ, what Jesus did on the cross. जेचेर बावार धरून तूं साल्वा जातो. ताणें क्वेश्चन कितें चाललें. हांवें साल्वा जाता जाल्यार कितें करपाक जाय. कसलीं कामां करपाक जाय. कितें करपाक जाय. दिमी घालून फातिमाक वचपाक जाय. दिमी घालून माड्रासाक वचपाक जाय ना. हांवें कितें करूंक जाय. आनी तो पॉल ताका सांगता बिलीव ऑन द लॉर्ड जीसस क्रायस्ट. तुजो बावार थारी जेचेर दवर विश्वास दवर. त्या हुर्साचेर ताणें कितें केलां तें. एंड दाव शाल बी सेव. हें कंडिशन जावन आसा. जर तो बिलीव जावं जाल्यार तो साल्वार जातलो. ताणें कितें करूंक जाय. बिलीव करूंक जाय पयलें त्या जेजूचेर. एंड दाव शाल बी सेव एंड दाय हाऊस होल्ड. आनी तुजो घराबो. तुजो घराबो साल्वा जातलो. कसो साल्वा जातलो. तूं बिलीव कर जाल्यार ताणें तुजेच भाशेन बिलीव करूंक जाय जेजूचेर. तुवें बिलीव केला म्हूण ऑटोमॅटीक तें साल्वा जावचें ना. कितें म्हणलां. बिलीव ऑन द लॉर्ड जीसस क्रायस्ट. जेलरानूय बिलीव करूंक जाय आनी दर एक तेजे घराबेन आसा तांणी तेच भाशेन बिलीव करूंक जाय म्हजे बाबा जेजू एकल्या क्रिस्ताचेर जेजूचेर. लिसन कितें म्हणलेलें आसा तें बूक ऑफ रोमन. जेचेर भावात दोतोर जाल्यार तेज्या सगळ्या कुटुंबान घराब्यान तांणी गॉस्पल म्हणटा तो आयकुपाक जाय. आनी गॉस्पल आयकोन पवित्र आत्म्यान ताका कन्विक्शनां काडूंक जाय. आनी कन्विक्शन येवन ताका म्हजे बाबा रिपेंटनाक पवित्र आत्म्यान ताका रेडी करपाक जाय. आनी रेडी करून म्हजे बाबा ताणें आतां कितें करूंक जाय. बिलीव ऑन द लॉर्ड जीसस क्रायस्ट वॉट ही डीड ऑन द क्रॉस. त्या क्रुसाचेर जेजून कितें केलां तें कंप्लीट ताचेर विश्वास दवरप. आनी हेच बूक ऑफ रोमन सांगता. थंय सांगता हाव देन हाव शाल they call on him on whom have not believed. कशें म्हूण ताका सत मानतले. जर तर ताणें ताका बिलीवूच करूंक ना जाल्यार. ओ कशें ताका उलो मारतले. ताका ताणें बिलीव करूंक ना जाल्यार. and how shall they believe on him whom they have not heard. आनी कशें म्हूण ताका बिलीव करतले जर तर ताची खबरच आयकूंक ना जाल्यार. and how shall they hear without a preacher. पळयलां म्हजे बाबा. हेजो मिनींग ना म्हजे बाबा. तूं साल्वा जाला म्हूण ऑटोमॅटीक तुजो बेश्टो साल्वा जातलो पाय आनी माय ना. तेणी ही खबर आयकुपाक जाय जेजूची. जेजू कोण तो. कित्याक लागून येयलो तो. कितें ताणें खुर्साचेर केलें तें. आनी ताका भावार तेतोच जाल्यार समवन हॅव टू प्रीच म्हणलेलें आसा. हाव शाल दे हियर. ते कशें आयकूंक शकता अनलेस ताका प्रिचरान सांगलें बगोर. ताका लागून जेजू सांगलें आसा आख्ख्या संवसाराक वचा आनी म्हजी खबर सांगा. लिसन बायबल सांगता सो द फेथ कम बाय हियरिंग द वर्ड ऑफ गॉड. भावार तेता हाली उतर आयकोन. तुज्या घराब्यान कोणूय तो जाय. हांवें बिलीव केला म्हूण म्हजे मामदो तो बेश्टोच कितें जावचें ना. तो बेश्टोच साल्वा जावचें ना. हांवें बिलीव केला जाल्यार म्हाजे भाशेन दर एका भुरग्यांनी बिलीव करूंक जाय जेजूचेर. खबर आयकोन गॉस्पल आयकोन. लिसन आनी हे लोक कितें करता. ही एकूच वस्त येता म्हजे बाबा. 31 आहा पळय ती. They said believe on the Lord Jesus Christ and thou shall be saved and thy household. पळयलां देवान सांगला म्हणटा तूं बिलीव कर जाल्यार तूं आनी तुजें कुटुंब साल्वा जातलें. पूण दुसरी वस्त आजय ना म्हजे बाबा. 32, 34 ती आजना. ताचो घराबो आख्खो साल्वा जातो जाल्यार तेज्या भुरग्यांनी लिसन ताणें कितें केलें तें दुसऱ्या तेज्या भुरग्यांनी ते बेश्टेच साल्वा जावना. उपरांत लिसन कितें म्हणटा तें वर्स 32. पूण हे फॉल्स बिलीवर कितें क्लेम करता. तूं साल्वा जाता तुजें कुटुंब साल्वा जातलें. पळयलां देवान सांगलेलें आसा.
पूण दुसरे वसी आजी ना म्हज्या बाबंदो 32 and they कितें spake unto him the word of the Lord and तेणी gospel तेका preaching केलो घराब्यान. Listen, and they spake unto him the word of the Lord and to all that were in house. पळयला म्हज्या बाबंदो सगळे पळय घराब्यान आसले तेंच्या भितर भुरगीं जावं जाणटी जावं चाकर जावं तांकां सगळ्यांक तेणी गॉस्पल प्रिचींग केलो. ती साल्वा जाता जाल्यार लिसन कोणूय कोंकणी बायबलाचेर आसा जाल्यार आजून दाखोवचें म्हज्या बाबंदो वर्स 32 ब्रादर झेवियर एनीवन कॅन यू एक्सप्लेन कितें म्हणटा पळय तें वर्स 32 and they spake unto him the word of the Lord and to all that were in house. सगळे पळय घराब्यान आसले तांकां सगळ्यांक गॉस्पल प्रिचींग केलो तेणी. बेश्टे साल्वा जावना ते दर एका मनशान गॉस्पल आयकलो. एनीवन ब्रदर झेवियर ओके तेन्ना ताका आनी ताचे घरान आसलोल्या सगल्यांक सोम्याचें उतर तांणी पोरगोटलें. पळयला म्हज्या बाबंदो सगल्यांक दर एका मनशांनी गॉस्पल आयकुपाक जाय तांच्या भुरग्यांनी पासून ते साल्वा जातात जाल्यार. And he took them the same hour the night and washed their stripes and baptized he and all his सगळ्या भुरग्यांनी पासून ताणें बॅप्टिझम दिलो. कित्याक बॅप्टिझम दिलो? कित्याक तेंच्या भुरग्यांक सगळ्यांक सजमोलें म्हज्या बाबंदो. जेजू कित्याक लागून मेला तो? त्या भुरग्यांक सजमोलें आपणी पातकी म्हणून. त्या भुरग्यांक सजमोलें आपणी पातक केला म्हणून. जेजू कोण तो? सरवंडर तो त्या हुर्साचेर मेला म्हणून. मरोन तेणें रगत आरयलां आनी जिवन जालां आनी तेणी विस्वास दवरलो. लिसन तेणी विस्वास दवरलो म्हणटा दे बॅप्टायज स्ट्रेट अवे. And when he had brought them to his house, he said, meet over there. तेणे आपणी जी कामां दाखयली, कन्या दाखयली, and rejoice, कितें? Believing in God with his, कितें? All his household. सगळ्या भुरग्यांनी पासून देवाचेर विश्वास दवरलो. बेश्टी साल्वा जावना ती. बेश्टेच तुजो घोव साल्वा जाला म्हूण ती ऑटोमॅटीक साल्वा जावना. दर एका मनशान गॉस्पल आयकलो, रिपेंटन गेली ती आनी ती सगळी साल्वा जाली. पूण हें सगळ्याच्या जिवितान घडना म्हज्या बाबंदो. आयज आमी पळयता देवाच्या उतरा प्रमाणे हांव काबार करता सगळीं घराब्यांनी साल्वा जावचें ना म्हज्या बाबंदो जोरी तर ते रिपेंट जावना जाल्यार. आय टॉक यू माय फ्रेंड सिरियसली. जर तर तूं आयज तुज्या भुरग्यां पासून रडवना, आयज तुज्या भुरग्यांक तुवें सांगूना, टायम तुवें दिवना जाल्यार, सिरियस तुवें दाखोवना जाल्यार तूं बरें साल्वा जाला जायत. तूंच मरण कोण स्वर्गार वयतलो ओ रॅप्चराक वयतलो. तुजी भुरगीं कोण घोव ओ बायल ह्या संवसारान उरतली म्हज्या बाबंदो. लिसन कित्याक लागून हांव सांगता तें काबार करचे पयलीं. लिसन कित्याक लागून हांव सांगता तूं साल्वा जाला म्हूण तुजी घराबेल्ली ऑटोमॅटीक साल्वा जावपाक शकना. तूं साल्वा जाला तेच परी गॉस्पल आयकोन रिपेंट जावन तेच भाशेन तुज्या भुरग्यांनी गॉस्पल आयकोन रिपेंटन जावन जेचेर विश्वास दवरून ताका उलो मारपाक जाय म्हज्या बाबंदो. इन ऑर्डर टू बी सेव. लिसन देवान ओल्ड टेस्टमेंट सांगून दवरलेलें आसलें कितें? नोवान आपल्याच्या भुरग्यांक तारू मारली पूण नोवान आपल्याच्या भुरग्यांक भिरांतीन सांगलें म्हज्या बाबंदो फेथ देव बुड्डी धाडपाचो आसा तेच्या भुरग्यांनी विश्वास दवरलो. त्या तेंपार दानियल आपल्या पोरचे पासून मागतालो, जोब आपल्या भुरग्यां पासून मागतालो, पूण देव सांगता फ्युचर इजिकेला वरवीं. इवन दानियल नोवा जॉब येयले जाल्यार म्हज्या मुखार मागले जाल्यार देव म्हणटा हाली तिगूच जाण मनीस जातले साल्वा जातले पूण तेची भुरगीं वो तेची चेडवां पासून साल्वा जावपाक शकना. इटर्नल पनिशमेंट आसली. पळयलां? And said the Lord, where Noah or Daniel or Job were in the city, as I live, said the Lord, they shall deliver neither the son or daughter. They shall but deliver their own soul by their righteousness. पळयलां माय बाबंदो दर एका मनशाक जेजूची गरज. हांव साल्वा जाला म्हूण तुजी भुरगीं साल्वा जावपाक शकना म्हज्या बाबंदो. ही देवचाची लाय जावन आसा. दर एका मनशाक जेजू जावो. दर एक मनीस पातकी दर एका मनशान देवाचेर लॉ मोडलेले आसा, गिल्टी जालेलो आसा. चिंत म्हज्या बाबंदो तुवें कोणाक मारलो जाल्यार कोण केलो जाल्यार तुजो पुलीस तुज्या पांयक आनी मांयक धरून व्हरपाक ना. कोण केला तेकाच वतले धरून. तेच बरी म्हज्या बाबंदो लिसन
बायबलाचेर सगळोच मनीस आयकोना म्हजे भावंडो. तुजे घराब्यांतले जेजून सांगलें आसा म्हाका लागून फूट पडटली घराब्यान. थोडे साल्वात जातले, थोडे साल्वात जावचे ना. आनी जायत कोणी थोडे जाण सगळे साल्वात जातले. दोनूय आतां रिजल्ट आसा म्हजे भावंडो. लिसन हिंगा पळयता हांव रिवायवल येवचे पयलो सगल्यांक तो आपयता किंग आनी पोस्टमॅन ताणें धाडले योत म्हणून रिवायवल. देवाक सोदतालो तो, आमकां देव मेवलो, ताचो बूक मेवलो आनी ताणें पोस्ट धाडले सगल्या इस्रायलाक. पास इफ्राहम, मनसी and Zebulun, and they laughed. थोडे जाण होकणां केली म्हजे भावंडो देवाच्या उतराची आनी scorn and mock them. पूण थोडे जाण नेदरलस tribes of Asher or Manasseh and Zebulun humble. पळयला मागीर अर्दो लोक त्या ट्रायबांतलो रिजेक्ट करूंक लागलो आनी अर्दो लोक हंबल जालो themselves and came to Jerusalem. पळयला दोन तरेचो रिजल्ट. लिसन, सेम रिजल्ट जावन आसा बूक ऑफ एक्ट. And Paul तेंगडे उलोयतालो. Some believe the things which were spoken. And कितें? Some believe not. पळयला म्हज्या भावंडो, तेच पुरी गोरब्यान म्हज्या भावंडो. सगलो लोक साल्वा जावपाक शकना. And सगलो लोक साल्वा जावपाक शकना देखून जेजू सांगता, not everyone that said unto me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven, but he that doeth the will of my Father. तो कडे चर्चीन आसा जाय तुजो गो आनी बायल. ओ तुवें ताका बॅप्टिजम दिला जायत आनी चर्चीन हाडला जायत. पूण स्वर्गार वचपाचो म्हणजे भावंडो ते भाशेन मेथड न्हय. तुवें ताका चर्चीन दिला जायत, बॅप्टिजम दिला जायत, तूं तेज्या बरोबर प्रे करता जायत. हें सगळें नीड फॉर म्हजे भावंडो. जरी तर ताणें पर्सनल जेचेर इस्पात धरूं ना जाल्यार आनी पवित्र आत्म्याचो जलम ताका मेळना जाल्यार बायबल सांगता तो स्वर्गीच्या राज्यान भितर केन्ना सच्चे ना. दर एका मनशान पर्सनल जेजूक वळखुपाक जाय. आनी जेजू म्हणटा म्हजे भावंडो त्या दिसांक कितें करतले लिसन. एनोकाक म्हजे भावंडो तुमी पळयलो आसलो. एनोक म्हणटा पळय तो देवाच्या बरो चलतालो आनी ताका भुरगो जालो तो कितें मेथुसुला. पळयला आनी मेथुसुला म्हणटा भुरगो जालो आनी बोगोड सांज आनी ताका भुरगीं आसलीं आनी पूण देव वताना ताका स्वर्गार तुज्या सगळ्या भुरग्यांक आनी सगळ्या बायलेक आनी भुरग्यांक आनी चेडवांक रावना वताना स्वर्गार येला ना. ताका आनी भुरगीं आसलीं सन्स एंड डॉटर आसले. एनोक म्हणटा पळय ताका. पूण स्वर्गात ताका वताना तुज्या सगळ्यांक रावना एका बाराबून. तूं साल्वा जाला देखून तुजी सगळीं भुरगीं साल्वा जातलीं ना. ताका स्वर्गार वताना म्हजे भाव ध्यान ताका एकल्याकूच येलो. लिसन, and all the days of the Enoch was 365 days, and Enoch walked with God and he was not, for God took him. पळयला म्हजे मन ताका वताना एकल्याकूच येलो. तेजे फॅमिली करवना जायत घडी तेजे फॅमिलीन मानून जेवना. तो एकलो देवाच्या बरो चलतालो, तेजी बायल आनी भुरगीं न्हय. आनी ताका लागून म्हजे भावंडो देवान ताका वताना एकल्याकूच येलो. नो तेज्या फॅमिलीक ओ तेज्या भुरग्यांक ओ चेडवांक ना. इंडिविज्युअल माय फ्रेंड साल्वेशन. आनी ताका लागून जेजू म्हणटा, आय विल टेल यू that night there shall be two men in bed. जायत घडी पाय आनी पूत निल्लो आसा. ओ दोगांक भयणी दादल्यांक काम करता कुजनान. ओ घडे पाय निल्लो आसा. ओ घडे दोग भाव काम करता आनी दोगूय जायत घडे बिलिवर म्हूण चिंता. चर्चीन वयता जायत. ओ पाय आनी पूत निल्ला जायत. आनी जेजू म्हणटा, आय टेल यू दॅट नायट there shall be two men in bed, one shall be taken. दोगांकूय वचचें ना म्हणलेलें आसा म्हजे भावंडो ना. एकल्याक तितून लोत्तलो आनी एकल्याक तितून सडटलो. जायत घडे पाय बिलिवर, पूत बिलिवर न्हू. पाय कुबारून वतले आनी चेड्याक सांडटले. पळयला म्हजे भावंडो. आनी ताका लागून बायबल सांगता, whosoever called the name of the Lord shall be saved. आमी सगळीं प्रे करता म्हूण फॅमिली हेजो मिनींग न्हू म्हज्या बाबंडो ती साल्वार जातली आनी स्वर्गार वतली ना. दर एका मनशान गॉस्पल आयकोन ताका समजपाक जाय ती पातकी म्हणून. दर एका मनशान समजपाक जाय हांव आनी कोणी तो जावं अनरायचियस देवाच्या मुखार. जशें ब्रदर सांगलेलें आसा देवाच्या स्टँडा प्रमाणे आमी सगळीं फेलियर जावन आसा अनरायचियस. दर एका मनशाक कळपाक जाय म्हज्या बाबंडो हांवें पातक केला म्हणून. दर एका मनशाक कळपाक जाय हांवें पातक करून हांव म्हजे डेथ पेनल्टी पडलेली आसा मरणाची हेलाची. आनी दर एका मनशाक कळपाक जाय म्हजे बाबंडो ह्या कामांनी कोन्यांनी हांव केन्ना साल्वा जावपाक शकना. म्हजो होप जावन आसा जेजू त्या हुर्साचेर मेला पळय तो. आनी ताका लागून पॉलान सांगलां, बिलीव ऑन द लॉर्ड जीसस क्रायस्ट
thou shall be saved. आणि जर तर तुझ्या भाशेन ती तुझ्या फॅमिली तुझी बायल आणि भुरगीं बिलीव कर जाल्यार तिवूय साल्वा जातली. ओ ती रिजेक्ट करी जाल्यार दे विल बर्न इटर्निटी इन हेल माय फ्रेंड. आणि ताका लागून पॉल रडटा म्हज्या भावंडो. आणि तेच परी हांवें कितें करूंक जाय म्हजी फॅमिली चालवा जाता जाल्यार आय हॅव टू फॉल ऑन माय नीज आनी रडपाक जाय. सगळी हांव तशी म्हजी काकूत केली म्हज्या भावाची म्हज्या भयणाची म्हज्या भुरग्याची. देवा तूं दोळे उक्ते कर. आणि पॉल हिंगा दाखयता एक गूड पॅटर्न म्हज्या भावंडो. Brethren, he said, my heart is a desire and pray to God, Israel, that they might be saved. केला म्हज्या भावंडो. हे भाशेन लोक साल्वा जावपाक शकता. नो तूं बेश्टो साल्वा जाला म्हूण तूं ताका शिकोवपाक शकता जायतें बायबल. पूण साल्वेशनाक म्हज्या भावंडो दर एका मनशाक कळपाक जाय तो पातकी म्हणून. दर एका मनशाक कळपाक जाय म्हाका हो जेजू कित्याक लागून जाता. दर एका मनशाक कळपाक जाय म्हाका दोतोर आसा हांव बरो ना म्हाका दुयेंस आसा. म्हाका दुयेंस आसा आनी जेजू म्हज्या भावंडो तुका हेल्प करतलो. जरी तर तूं काळजां सोडयां ताका सोदीत जाल्यार काळजां सोडयां ताका उलो मार जाल्यार तुका दर एका मनशाक इंडिविज्युअल सर्वंट जाय. आनी जेजू तें सांगतालो कश्टावतल्यांदो भार पडल्यांदो म्हज्याशी येत. दर एका मनशाक कळपाक जाय आपणाक कोश्ट आसा आपणाचेर भार पडलेलो आसा पातकांचो. हांव देवाच्या जजमेंटाक सांपडलेलो आसा आनी म्हाका पर्सनल जेजूचा पर्सनल. तुजो फेथ म्हाका चलना आनी म्हजो फेथ तुका चलना म्हज्या भावंडो. ना दर एका मनशान सर्वंटाचा. आनी आयच्या साकू जेजू आसा म्हज्या भावंडो तुज्या पासून त्या खुर्साचेर मेलोलो. बाबू सांगता देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो आपल्या एकल्याच मोगाच्या पुताक त्या खुर्साचेर उबरलो. फुसेव कोण ताचेर विस्वास दवरता तो. नो तुज्या पांयन दवरल्या पुरो ना दर एका पांयन मायन भुरग्यांनी ताचेर विस्वास दवरपाक जाय. ताचो नाश जायना जावपाक. इतलो देवान संवसाराचो मोग केलो. Ask you, my friend, if you do not know, my friend, Jesus, give your life, my friend. Give your life. रावू नाका म्हज्या भावंडो. कित्याक जेजू सांगता त्या दिसांनी म्हज्या भावंडो संताप येतलो तेन्ना लोक कितें जातलो लोक खोशवतलो म्हज्या भावंडो. ह्या संवसारान कितें घडटा पळय तें. आनी हांव मागता म्हज्या भावंडो प्लीज जेजू तुका आपयता. जायत गोळे तूं रडोन जाय तुज्या भुरग्यां पासत घोवा पासत. ओ जायत गोळे तुका दिसला जाय तुजो घोव साल्वा जाला म्हूण पूण ताच्या जिवितान फोडां येवना जाल्यार म्हज्या